टेस्टिंग सहज मतां तुमी सगळ्यांनी बसका घेतला म्हणून आयचो शो बा पिटर आयचो ट्रिब्यूट बा पिटर आनी ऑफेलिया आनी ऑल्सो ताची धूव आतां ताजो वार फुडें वता बाबली ताका तातूम म्हणटात. सहज मतां तुमी सगळ्यांनी बसका घेतला म्हणून आनी हो शो आतां सुरू करता. This show is also live on YouTube as well, so let's do it. पयलें कांतार घेता तुमच्या सगळ्यांचेच आवडीचें आनी मागीर आमी उलोवया गांठ जें बाप पिटरान म्हणलेलें गांठ तियात्रान रोशन साच्या. So let's do the song गांठ. म्युजीक मला शाहू आल्मेडा आयच्या शोवाक आनी एक आमचो क्रिस करुया. Thank you, share करया. दीस जालो म्हूण गोमयता कानार आवाज सकाळीचो देवाचो उगडास करूंक शिकयता आवाज दनपाराचो रात जाल्ली म्हूण गोमयता वेळ जायतोच आयमोरेचो क्रिस्तांवांक तो ओडे गरजेचो तोच आवाज ते गांठीचो गांठ आख्खो संवसार गाजयता आमची फेस्तां परबो जाताना गांठ खुशालकाय रिगोयता आमची भुरगीं कोमन्यांव घेताना गांठ आमकां सगळ्यांक आसयता मनीस जल्मन ताका क्रिस्तांव कोताणा गांठ आमकां सगळ्यांक रडयता मनीस मरण कोणान वेताना गांठ आख्खो संवसार गाजयता आमी फेस्तां परबो जाताना गांठ खुशालकाय रिगोयता आमची भुरगीं कुमन्यांव घेताना गांठ आमकां सगळ्यांक आसयता मनीस जल्मन ताका क्रिस्तांव कोताना गांठ आमकां सगळ्यांक रडयता मनीस मरण कोणान वेता. हय बरें गांठ धर्माची निशाणी थंय काय एक ती झगडटा तांची दौलत आपणाक मेवचे पासो तांकां बेगीनूच मरोंक मागता आयकतूच आवाज ते गांठीचो आपल्याच भितर घुसपता आयज म्हाका आनीक फाल्यां तुका आचो गांठ आमकां उगडास काडटा गांठ धर्माची निशाणी सुख दुख भोगता ती वाचताना मरना फेस्तां परबो सोबना, कांतीचो आवाज नासतना. थोडे गोरवान तिचो सांगात विसोता, ती येतात उगडास काडी नासतना. पूण गाण तांचो सांगात सोडिना, वाचता वता गाणी मोताना. गाड धर्माची निशाणी, सुख दुख भोगता ती वाचताना. मरना फेस्तां परबो सोबना, कांठेचो आवाज नासतना. थोडे गोरवान तिचो सांगात विसोता, ती येतात उगडास काडी नासतना. पूण गाण तांचो सांगात सोडिना, वाचता वतवान तसोच ती मोताना. That was Bob Peter, रोजमसाचे कातार गांठ तियात्रान ताणें म्हणलोलें, बरें फेमस जाल्लें कातार हें. आनी तुमी सगळे हें कातार तुमी आयकलां. चोयता कोण आहाय ते बाबा लँक शेयर कोराय. युट्यूबाचेर हांव पळयता आंतोन डिस्कोस्टा आमचो, आंतोनियो देला कोस्टा आमचो कॅनडा सावन चोयता. Yeah, there is Costa from Viva Caterers. Shanali Rodriguez. I think I'll give my phone to Shanali. Channel. I think my YouTube is something. म्हजो काल फेसबूक मातशें हें जाल्लो, ताका लागून प्रॉब्लेम जाला. सो युट्यूबाचेर वचात तुमकां लिंक पळोवपाक. युट्यूबाचेर अजून 23 जाणां आहाय. आतां रेस्ट्रिक्ट केला आहा तेणें Facebook some reason. Fatima Rosha is watching on YouTube. सगळे तुमी कोणाक आहाय तांकां सांग युट्यूबाचेर लिंक घालात. ओके, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा शोआक आसलो. नेक्स्ट सॉंग PWD. हें कातार हांवें बाब पिटरान म्हणलें आदीं, जेन्ना PWDचे मनीस आमच्या गोंयान कांयच काम करिना आनी आतांय करिनाय ते. सो कितें सांगता तें तुमी आयकात बाब पिटराच्या ताड्यान. Lyrics by Bob Peter, music by Shaul Almeida. PWD testing. हय मरे, युट्यूबाचो आसा प्रॉब्लेम जाला. लिनो आमचो आहा बाबा फ्रँकी डिसोज आहा युट्यूबार. काळीज म्हजें खोशेन बोल्लें इंडियाच्या एअरपोर्टार देंवोन, कागदाची आस पुरी जाली सगल्या गोंयकारांक मेवोन. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कांतारे आयकतात म्हणून शेकी इंडियेक पावलो हांव 5 वर्सां बारीन रावोन. बाबाय पावना फुडें 2 दिसांनी हांव रोखडोच गोंयां गेलो. मार्गां लोकांची गर्दी पडून धबी तालाव आसा म्हूण सोंसमलो. इतलो लोक गोंयां कसो जालो काय म्हूण आमोतीनूच चिंतूंक उरलो. उपरांत त्या PWDच्या मनशाची खबर आयकोन हांव कोच तोंड जालो. बाय पावना फुडें 2 दिसांनी रोखडोच हांव गोंयां गेलो. मार्गांव लोकांची गर्दी पळोवन धबी तालाव आसा म्हूण सोंसमलो. इतलो लोक गोंयां कसो जालो काय म्हूण आमोतीनूच चिंतूंक उरलो. उपरांत त्या PWD मनशाची खबर आयकोन हांव सारकोच तोंड जालो. पिकू सांगो रोशल डायस आमचे Rina Fernandes, Aruna Fernandes is watching all the way from Minnesota. Show हाडला. मातशें फेसबुकाचेर प्रॉब्लेम जाला काल, मुगे फेसबूक अकाउंट हॅक जालो आहा. I'm trying to get the link there. आमिगान म्हज्या बारीन आसतना नवे घराचो बेजमेंत केलो. हांव गोंया पावचे आदीं आमी म्हजो गोंयां गेलो. पांचे कावड्याक काडूंक बोड जाता म्हूण बायलेन ताच्या घराक नोड घालो. आमी उदकाचें बील दाखयतूच खरेंच म्हाका शॉक जालो. हांव तुका खबर सांगोंक सोदतां गोंयच्या पिडाबल्यूडीची. सरकारी मनीस ऑफिसान बयसोन सॅलरी घेता आपणाची. लोकांचेर वखदाचें बिल सोडून सूट घेयना त्या पायपाची. 7 म्हयन्याक 20,000 बील धाडून दांदोड केली म्हज्या आमिंगाची. हांव तुमकां खबर सांगोंक सोदतां गोंयच्या पिडाबल्यूडीची. सरकारी मनीस ऑफिसान बयसोन सॅलरी घेता आपणाची. लोकांची नळाची बिलां सोडून सूद घेयना त्या पायपाची. 7 म्हयन्याक 20,000 बील धाडून नांदोड केली म्हज्या आमिगाची. हाय मरे. अरुण फ्रँकी गोमेस दिसो आहा. शेल्टन आमचो आहा. Fatima Rocha 46 in the house in the YouTube. I don't know about Facebook. दुसऱ्या दिसा दोगांय ऑफिसान ऑफिसान जाय कदेल ना ना हांगा तुय म्हाका बोंडायलो. ऑफिसराची खबर ना. उपरांत एक ऑफिसर मेवलो म्हणून ऑफिसान उलोवन फायदो ना. सोकलार बारा बसून उलोवया भिये नाका तुमी हांव आसतना. बाराचेर बसून आमी तेगायनी ताका जायतें ड्रिंक ऑर्डर केलें. उपरांत ते आमिंगान मोज्या उदकाचें बील ताका दाखयलें. 7 म्हयन्याक 20,000 कशें जालें काय म्हूण आमी दोगांयनी ताका विचारलें. आपणाक दियात कितें बील तें आपूण एडजस्ट कोत्ता म्हूण बील बोर्ड घालें. बाराचेर बसून आमी तेगांयनी ताका जायतें ड्रिंक ऑर्डर केलें. उपरांत ते आमिंगान हे मोज्या उदकाचें बील दाखयलें. 7 म्हयन्याक 20,000 कशें आयले काय म्हूण आमी दोगांयनी ताका विचारलें. आपणाकूय दियात कितें बील आपूण एडजस्ट कोत्ता म्हूण बील बोल्सान ताणें घालें. बरें जावं. हय मरे. बांय बांदूंक उपाय ना ते मनीस पायपां घेवन घराक उदीक घेता. वाड्यांनी भोंवन तुमी पळयत तर पायपां फुटोन जोरी वय व्हांवता. आनी हे पिडाब्ल्यूडीचे मनीस दोळे बंद करून बिलां धाडटा. पळयात ते सरकारान दवरलेले मनीस बार्रांनी बसोन बिलां चॅक करता. गरीब लोक उदकाच्या बिलां भरता. पायपां ती फुटलेली आसतना गोंयाकूय आतां एक एक आयना. भितरल्यान दुडू दिनासतना गोंयचो सरकार कुड्डो जावन भोंवता. दोडांनी दिश्टी पडटा आसतना पिडब्ल्यूडीचे मनीस कशे करचे नासले मिनिस्टर बागाक नासतना. गरीब लोक उदकाची बिलां भरता. पायपां ती फुटलेली आसतना गोंयाकूय आतां एकूय काम जायना. भितरल्यान दुडू दिनासतना गोंयचो सरकार कुड्डो जावन वयला वचून दोळ्यांनी दिश्टी पडटा आसतना पिडावलिडीचे मनीस केन्ना अशेंच करचे ना मिनिस्टर बागाक ताच्या नासतना. हाय मरे, फेसबुकाचेर मातशें प्रॉब्लम जालो देखून हांवें मातशें कॉन्सन्ट्रेशन केलें. क्लॅनी काप्राल आहा आमचे युट्यूबाचेर, आंतोनियो दुनिया युट्यूबाचेर पळयता. 49 people on house in YouTube, I think it's 40 now. Stanley Vincent, Annette Rockta आहा, मार्कोस फॅर्नांडीस आमचो बोटी चोयता, जुलियो कुगोन्यो. Let me check my Facebook. Okay, give me one second. Facebook. Shannon म्हजो सारको केला. Let me see. I lost it. Okay, thank you. I see. This is this a Facebook? Let me see, what is this? Oh. Oh, you don't have a Facebook link? Okay, anyway. दुसरें कांतार घेता हांव, सिद्धी विनायक. सिद्धी विनायक हिंगा कोणाक वगड आसा? आमचो लिनो विदोराद आसतलो थंयता आनी आमचे एंटनी दोनूय तांकां खबर आसतली. सिद्धी विनायक म्हळ्यार मुंबय, मुंबय देवूळ हा. तेजें कितें जालें तें बाब पिटरान कांतार म्हणलें, आयकात. आनीक आमचे ह्या शोवाक म्युजीक मारला बाब शवाल मेडा आनी आमचो क्रिस कोरया. ताच्या पयलीं हांव तुमकां तीन कांतारां फाटाफाट गेलीं, पूण बाब पिटराची आमी तुमकां खबर सांगना. बाब पिटर जल्मल्लो 1953 वर्साक आनी सोंपलो 19 फेब्रुवाराची 2005. I think he was about 52, young एजीचो तो सोंपलो. ताणें ल्हानपणा सावन कोंकणी पालकार काम केलां. पयलें ताणें आपलें career as a child artist started, compose some songs by his fathers and others. जायत्या जाणांची कांय कातरां म्हणल्यान. मागीर तो ओफेलिया कडेन लग्न जावन, काजार जावन तांणी आपलीच कांतारां घडपाक तयार केलीं. आनीक as a album, Bob Peter has also rendered some new songs on his album from also given to songs to Alfred Rose, C. Alvarez, Rose Fons and other albums. Okay. And after this death, तो मेला उपरांत माल्फा म्युजिकान एक आल्बम काडलो, Bob Peter All Time Favorites Volume 1 आनी Volume 2. Songs in both these albums were selected songs of Bob Peter and his family, Ophelia. ताका विसरूंक फावना. आनी आतां ताजी धूव ताचो वावर फुडें वता. पळय, ताणें एक शो केलो बाबली, ताका चड देव बरें करूं म्हणटा बाबली. And we are the fans of Bob Peter. आनी बाब पिटरान ही कॅसेट मागीर तांचे बाब पिटराच्या मरना उपरांत ताच्या फॅमिलीन ही कॅसेट ताजी ताच्या इतराच्या on the mass celebration on the month's mind, I think so, they give this cassette to everybody who attended the mass. Anyway, Siddhi Vinayak कांतार घेता. बाब पिटराक सोगीचे राज फाव करूं. Let's do it. Shanu, music मला. पयलींच म्हजे कांताराचे कॅसिटीन हांवें एक कांतार म्हटलेलें, कविताला खुर्साच्या मैदाना कपेल बांदात म्हूण मागलेलें. कांतार म्हजें आयकोन गोंयकारांनी खुर्साक कपेल बांदून घेवचिलें. कपेल बांदून गोंयकारांनी म्हाका केदें व्हडलें नांव दिलें. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव कोणूय तो जावं, आमी सगळीं देवाची ना. धर्मान आमी वेगवेगळे, आमचो देव एकूच हें विसरोंक फावना. देवाच्या घरांत भितर सोदताना भितर सोदता पयशे करूंक विगना. अजाप जालो पळोवन देवाच्या घरांत सेक्युरिटी आसतना. सिद्धी विनायक ह्या देवळां कितें जालां तें आयकात. Stanley, this song is my favorite म्हणटा आमचो स्टॅनली पंदरा फेर्नांडीस. फ्रँकी फेर्नांडीस आमचो उतरकार आहा. प्रभादेव बास्टॉपाचेर आसा एक देवूळ गणपतीचें. सिद्धी विनायक म्हटल्यार नांव फामाद त्या देवळाचें. हजारांनी लोक वेतात त्या देवळान, फावो जाता म्हूण मागणें ताचें. अजाप जालो पळोवन बिरें स्पेशल सेक्युरिटीचें. सेक्युरिटी कित्याक दवरल्यात काय म्हूण हांवें ताका विचारतूय केलो. देवूळ हुंय तें बोम घालून फोडपाचे आसात म्हूण कोणें बोबाड घालोलो. कसले मनीस काळजाचे मनीस, देवाचें घर बोम घालून फोडटलो. दिसता दुडवाक लागून मनीस जाला गिन्यान नासलोलो. मार रे. Feel like this song with you, my गांबा. आमचो हो म्हणटा आतां एवढा म्हणजे तिगोज्यो मोठा म्हूण आयकताले फाटल्या दिसांनी टिवीचेर हें पडून सगळे दोळे गोतात दुकानी. इगोज म्हणजे देवल पासून जावं देवाचें घर म्हूण जाणा जावंक जाय आमी, धर्माचें न्हय पूण देवाचें वांटे केल्यात मनशांनी. आदी मनशाक मारून तांची घरां फोडटाले, आयकोन कितली दूख भोगो. आतां गोरजे भायर जगोटात पळोवन तुजो आनीक म्हजो देवाचो म्हूण जागो. मोटोच आमी वेतले हांव ताजेशी भागवत पिता कुरान बायबल सांगो, धर्माच्या नांवान झगडीं कोत्ता पूण सरकार आसा वोगो. ही आदली गाता ना बाबडाची अजून लिंक जाता ते. The same thing is happening now. दिसपड जाता धर्मा लागो. जाणा देवाक जाय जाल्यार देवाच्यान कितें करूंक जाता, तूं बोम घालून ताजें घर मोडचे आदी ताणें तुका मारूं येता. पांडेत मुला पाद्री उलयता तें सांगणें ताचें कोण बेऱ्या कानार घेता, एकूच आमकां शिकयता कुराण बायबल आनी भगवत गीता. संवसारांत फकत दोन जाती आसात, दादलो आनी बायले, केन्ना तिसरो नाका. इलोच्या दुडवांक लागून इनोसेंट मनशाचो जिवका तूं काडी नाका. देवाचें घर शांतीकायेचें बॉम्ब घालून शांती विबाडी नाका, धर्माचें रण झगडीं करून देवाक फोडून घाली नाका. बाब पिटर माफलर घालून स्टेज जातालो तसो हांवें एक माफलर हाडलो आनी आनीक आनीक माफलर म्हणल्यार शाव्यो कडेन हांवें फोन मारलो पयर आनी अरे म्हाका माफलर घेवपा जावो. आमी दोगां गेले थिंगा कॅलिफोर्निया, तो म्हणलो थिंग यो थिंग बरें मेळटा म्हूण. गेल्या शॉपाचेर गेल्या माफलर दी म्हणल्यार तें म्हाका सायलेन्सर दिलो. तेंका मुस्ता माफलर म्हणल्यार खबर ना. कोण आहाय तें चोयता. म्युजीक मातशें फास्ट जालां म्हणटा आमचो एंटनी न्हय. Where is the guy Dave dance म्हणटा. कांतार आदी पूण आज तुवें आज पासून हांगा जाता, कांतार आदलें पूण आजून तशें आयज पासून हांगा जाता. वय कांतार आदलें तें खरें पूण आतां पासून हिंगा जाता. Yes, yeah, there is something is wrong with my Facebook here, guys. I don't know if you can watch on the Facebook, but I can see it on the YouTube. 41 in the house. Agnello Rebello is watching म्हणटा. Wow, super म्हणटा बेनाडिता. आनीक अंतोनियो कायदो आहा, वी कायदो आमचो वॉचिंग करता. युट्यूबाच्यो आसाय थिंगा मुगे तूं आगुस्तो रॉड्रिगीस घाले हांव नको तुमगे फ्रेंडा कोणाक मेळना लिंक फेसबुकाचेर मेळना आसतलें. थिंगसो मागीर तें तुमकां हिंगा वतलें, युट्यूबाचेर वतलें लिंक, फेसबुकाचेर लिंक धाडलो आहा तें क्लिक केल्यार युट्यूबाचेर वचय आनी चोय. So it says go to your Facebook page and you see it on your account if some people don't get. कित्याक काल म्हजो फेसबूक अकाउंट कोणें हें केला ताका लागून कोणी तें हें जायनासतलें link. Anyway, let's do further going more further down the line. दुसरें कांतार घेता नामदेव फोर्टे. नामदेव फोर्टे आमच्या गोंयांत बरे फुटबॉल प्लेयर खेळटाय, फुटबॉल खेळटाय, बट आमचे क्रिकेटान बरें आसना गोंयकार, पूण थिंगा एक बरो प्लेयर आसलो ताचें नांव नामदेव फोर्टे. पूण तुमकां कोणाक पयलींच्या भुरग्यांक खबर आसतली आदल्या मनशांक. आनी आमचो मामेत ऑर्की खेळटालो ताकाय मेळ्ळा खंय तो नामदेव फाटी. आनी Shanu, I don't know if is watching, Shanu is alive there. Anyway, let's do Namdev Phadte by Peter. एक गोड माता उदकाचो. मार बोडी शाव. स्टेज नामदेव फडते. कितें सांगता तो पळयात बापेटर. आं मरे हो तो जस्टन सावयो ना हिंगा. गोंयचे फुटबॉल टिमीक वालोर दिनासतना रावंक जायना मोजान, सगल्या खेळांनी गोंयकार हुशार सांगोंक जायना तुज्यान. हॉकी फुटबॉल खेळांत सोंपेपणी गोंयकारांक मारूंक जायना कोणाच्यान. हे प्रोवार केला चार पाट रोवस काप हाडून गोवा शारां. गोंयच्यो टिमी बोमाय येतात म्हूण मुंबयकार खोशेन बोल्ले, मॅच पळोवंक वचोंक जाय म्हणून रोजा काडून घरा रावले. सगल्या टिमीक मारून डेम्पो फायनलीक पावले. मोहन बागान जाय दोन नील मारून कप घेवन गोंयांत देंवले. गोंयच्यो टिमी बाबा येतात म्हूण मुंबयकार खोशेन बोल्ले, मॅच पळोवंक वचोंक जाय म्हणून रोजा काडून घरा रावले. सगळे टिमीक मारून डेम्पो फायनलीक पावले. मोहन बागान जाय दोन नील मारून कप घेवन घरा देंवले. आंतोनीचा खेळ म्हणटा खेळटा ही हॉकी हिंगा कॅनडा हॉकी आनी क्रिकेट खेळटा म्हणटा. सावया आहा मरे, सावयो गेल्लो पयर हॉकी हाडून बॉल पळोवंक दिसता तकलेचे. लुसियो मॅनेजर्स लुईस डायस, thanks साबियो. साबियो तुका चडान चड देव बरें करूं. तूं लिंक शेअर करता हिंगा, हांव बिजी आहा हिंगा. हाय मरे जाव गाडाय. त्या दिसांनी इंडियेचे की टीम साजा वचोन खेवताली, ती सारजाची ट्रॉफी इंडिया गावता कोसी आमकां दिसताली. वेस्ट इंडिजान इंडियाक मारून निमणे पावंड्या देंवयली. निमणी पाकिस्तानानूय मारून पोर्जेक आमच्या दुखयली. इंडियेची टीम गोट करूंक एकूच आसा उपाय, एकलोच तो आमचो गोंयकार भाव, ते टिमी काडटलो सोबाय. गोंयकारांक भितर घालून पोदून आमचे खूंय मेळ्ळेत काय? नामदेव फट्टे घालून पोयात क्रिकेट जिखोंकूच जाय. इंडियेची टीम गोट करूंक एकूच आसा उपाय, एकलोच तो गोंयकार आमचो, टिमी काडटलो सोबाय. गोंयकारांक भितर घालून पोदून आमचे खूंय मेळ्ळेत काय? नामदेव फट्टे टिमीक घालात क्रिकेट जिखोंकूच जाय. Testing. Presley Fernandes, Bob Peter, all time favorite म्हणटा Presley. Dempo सालगांवकारच्यो गोले गोंयची मिना ते चलयता. फुटबॉल हॉकी आमकां गोंयकारांक घालून ते खेळयता. गोंयकार क्रिकेट खेळोंक नको म्हणून ते सिलेक्शन कमिटीन लोयता. आमी खेळोंक जाणा पूण दुडवांक लागोन पयस पडोंक फाटी उरता. टेम्पो सालगांवकारांक मागणें, गोंयच्या भुरग्यांक तयार करा. क्रिकेट आतां फामाद जाल्या हे मातशें मोतीन दवरा. गोंयच्या खेळ गोड्यांदो क्रिकेटानूय मातशें भर घेया. क्रिकेटूय खेळपान गोंयकार हुशार म्हूण संवसाराक दाखोवन दिया. टेम्पो सालगांवकारांक मागणें, गोंयच्या भुरग्यांक तयार करा. क्रिकेट आतां फामाद जाल्या हे मातशें मोतीन दवरा. गोंयच्या खेळ गोड्यांदो क्रिकेटानूय मातशें भर घेया. क्रिकेटूय खेळपान गोंयकार हुशार म्हूण संवसाराक दाखोवन दिया. मरे आंतोन मार. पण हाय पिटर मेंडीस आमचो येयला भाव. ह्या शोवाक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचो पिटर मॅन्डीस बॉम्बे रावता आनी ह्या सगळो तियात्रिस्ताचो मोगी, ताणें म्हाका जायतो सपोर्ट केलो ह्या कांतरांक लागून. हीं आदलीं कांतरां आनीक हांव तेजे बापड्याचे पेजीचे गेलो आनी बाप हो आमचो पिटर मॅन्डीस बरो फेमस आसा थिंगा. तो जायते तियात्रांक हें करता, आपूण कमेंटां घालता आनीक it's a very great pleasure that हांव गोंयचो बाब बाब पिटराक जायते फॉलो करताले आनी तो बाब पिटर आमकां गोंयकारांक चड हें करतालो, चड हें वयर हाडटालो, सदांच गोंयचे पाटसो उलयतालो. ताणें हुडसाची कांतरां मोडलीं आनी जायतीं कांतरां तेजी सारकीं जालीं आनी आयज पासून तेजी कांतरां ह्या आयच्या संवसारान लागू जाताय. So let's go again and thank you Babli if you are there on the show. ताजी धूव ताजो ताजो शो फुडें वता, ताजो वावर ताजे मांयचो ऑफेलियाचो आनी बाब पिटराचो. नोशी फुटको. Bravo Augusto म्हणा, Remedios Fernandes, Nicholas Fernandes is watching. मार बडी म्हणा सातान. मोगान पडोन म्हज्या जिविताक उजवाड केलोय, उजवाड वान बोल्लोलो संवसार काडूकान घालोय. रिती जालेली वेंग कशी बोतेली ती कोडोय, रुपका तुजो ह्या काडतान आसा गाडी जुतें करून पळय. मोगान तुज्या पडोन हांव जालोलो पिसो, बापान तुज्या आसतकूच स्वागार आसा शें दिसो. तुजे भयणे सांग हांव जियेतलो कसो, मोगाचें अमृत दाखोवन दिलो विकाचो सिसो. मारे वच. मोगान तुज्या पडोन हांव जालोलो पिसो, बापान तुज्या आसतूच स्वर्गार आसा शो दिसो. तुजे विणे सांग हांव जियेतलो कसो, मोगाचें अमृत दाखोवन दिलो विकाचो सिसो. मारा रे वच. बाबीन आहा, बाबीन आमचे कांतन फॅनस वॉचिंग. ऑगुस्तो वांची त्या कोस्ता आमचो तियात्रिस्त बाब. बरें. सदां चिंतालो हांव करूंक तुका मोजी पोतीन, संवसारांतलें सगळें सीख दिवंक तुका आसलें मोती. कितें जायत कारण तुवें म्हाका घालूंक कोतीन, 7 वर्सांचें सपन कबार जालें एकेच राती. शिराप तुका सोडिना मोगाच्या फ्योना, तुज्या बगर काडी जावं कोणाक दिलें ना. तुकाच लागून माय पायची परवा हांवें केली ना, मोगाच्या तुफानान जिवीत संपत म्हूण हांवें चिंतलें ना. शिराप तुका सोडिना मोगाच्या फियोना, तुजे बगर काडीच हांव कोणाक दिलें ना. तुकाच लागून माय पायची परवा हांवें केली ना, मोगाच्या तुफानान जिवीत संपत म्हूण हांवें चिंतलें ना. कायतान ब्रागांजा, तेरेजा फेनायस आहा, नायस सांग, जेरांव डिकोना, शेनाय आहा आमचें. कोरेंच नोशी फुडको वोडतलो हांव भुरग्यापणार तान, कसलेंच म्हाका सूख मेवोंक ना म्हज्या जिवितान. 7 वर्सांच मोगान भोंवोन बागोयली तुवें मोगाची तान, नशीब फुटको म्हणून प्रवार केलें घालून काडूका सात वर्साचो मोग विसो साक्रामेंत जोडलोय दुसऱ्या लागून दिवन म्हाका काजराचो गोवेंत धाडलोय खुर्साक आमी जुरामेन दिलोलो तुवें मोडलोय मोगाची आस दिवन मग म्हाका रस्त्यार सोडलोय 7 वर्सांच्या मोग विसरो तुवें साक्रामेंत जोडलोय दुसऱ्या लागून दिवन म्हाका तुवें गोवींत धाडलोय खुर्साक आमी जुरामेन दिलोलो तुवें मोडलोय मोगाची आस दिवन म्हाका म्हजो रस्त्यार सोडलोय. बरें माल मरे बडी शाव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा चड करून पिटर मेंडीस आमचो बॉम्बेकार ताणें आतां चलयतलो हांव ताणें म्हाका एक कांतरां धाडून चड देव बरें करूं पिटर तुका. आनी हे फेसबुकाचेर काल म्हणजे कोणें हॅक केला दिसता म्हाका फेसबुकाचेर लिंक वचना जालें आज. एनीवे तुमी येयल्यात म्हणून काळजांत देव बरें करूं. तुमचे कोण फ्रेंडां आहाय तांकां घालाय मेगलर फुडताडो आमचे किप it up Agosto म्हणटा लावरेंत आमचो गांव भाव ताजो शो घेवन येतलो हांव. कॉंग्रेच्युलेशन आगोस्तो म्हणटा सावियो रोड्रिक्स आमचो तियात्रीस भाव आनी सावियो रोड्रिक्स आमचो सदांच म्हाका सपोर्ट दिता सगळे कांतारां काडपाक आनी कितें करपाक. Valen Tavares quit songs from of Jose rod घाल्या मागीर एक दीस 93 पिपल ऑन यूट्यूब म्हणटा आमचो सावियो. सॉरी म्हाका कमेंटा पळोवंक मेळना. 145 people on YouTube. Very good guys, thank you. आतां तुमचे फेवरेट कांतार घेता हांव. मामी आहा मगो आमगेली रोजी लंडन मेळटा काय सिग्नल लंडन. अरे लंडन म्हणल्यार आयक आतां कितें जालें तें पयर फाटीं. अरे हांव आनी सावियो आमी तेन्ना 20 वर्सां बोली मुसता तेका खाली 22 वर्सां सावियो आमी गोंय गेले काजराक. अरे गोंय काजरा गेल्यार कितें जालें काजरा मरे तो म्हणो सावियो काजरा गेल्यार बरें जाता सगळें पुलाव हिंग सो थिंग खावपाक मेळटा हिंग बस मागीर थिंग वचून थिंग खा आनी बरें जाता तेन्ना फालोडा बी मेळटालें काजरान. तेन्ना जाण तूं आमी नाचो नाकल्लें पळय हाताले आनी मागीर ते टॅप डांस नाचताले. हो म्हणलो या अरे काजरा गेलो कडेन सगळे जाणटे म्हाका ते वट्टे कोताय अरे tomorrow next is your turn. तेका म्हाका कितें सांगताय काजार तो जावन आजी हो आमगेलो फ्रेंड आहलो कोण तो तेजें नांव फ्रँकी कोण काजार जातालो हांव आनी साबी गेल्ले. Frankie next is your turn म्हणजे म्हाका सांगताय ते आतां नेक्स्ट तुगे टर्न मू जाणटेले म्हाका येयलो राग सगळे कडेन बरें बरें हांव मागीर वोगो रावलो. तेज पाशी नेक्स्ट मंथ आनी एक काजार जालें तेज गांव आमगेल्या गांवां थिंगाय गेले सावयक आपय यो म्हणटा म्हणलें तो मोटरसायकल घेवन गेलो शेताक घालो त्या कडेन घेवन गेलो आनी गेले काजरा गेल्यार तेच बरे सगळे लोक आनी तेच जाणटेले पत्ता ते नेक्स्ट is your turn आमी रावताय तुगे पुलाव खावपा नेक्स्ट is your turn म्हाका बोट तपताय रे म्हाका येयलो राग कांय म्हणून ना आसूं कितें करतलो सावी म्हणून आसूं कित्याक करता तुजो टर्न न्हू तूं नेक्स्ट तुका हें जालें म्हणटा 20 21 तुजें जावपा जाय. बरें हांव मागीर काडलें आनी हांवें गेलो गेलें सगळें जालें आनी 1 म्हयनो 2 म्हयने जाले कांय ना खबर काजराची. मागीर कोणाय कोण मेलो आमच्या गांवान तेंका मन्ना गेल्ले दोगांय हांव आनी सावयोकूय आपयलो. सावयो मन्ना गेल्यार कितें जाता मन्ना गेल्यार तो म्हणलो आपूण येना रे मन्नाक. सावयो म्हणलो आपणाक काय ना रे या रे बाबा म्हाका or मोटरसायकलीची ताका मोटरसायकल आसली शेताक ती अशें करून आड घालून पडटाली स्टार्ट मारता म्हणून. आतां कितें आड घातलें तेन्ना आमकां डॅडी आड घातालो आड घाल म्हणटा स्टार्ट जाताली केशी स्टार्ट जाता. सो गेल्या कितें हांवें म्हळें चोयल्या मरे तोच लोक आहा ते सगळे जाणटे म्हणले तेचेले मन्ना बरो चान्स पडलो म्हाका जाणटेल्या बोट तापय म्हणलें next is your turn next is your turn next is म्हणजे आतां तो मेलो न्हू हात तूं मातलें तूं म्हाका हें करताय. एनीवे राम बाल राम आनी सावयो हांसोता. मामी कातार चोयला राम बाल राम बरें कातार अमिताभ बच्चन बी आहा तितून आनी हांवें एक्टींग केलां. औ गोरेकूय रोकडेच सांबोड लागता मनशाचें पोट भरतगो मनीस मनशाचो फायदो काडटा ताका तो मोबेवतगो. हांवें कांतार मुटलें अमर अकबर एंटनी फिल्म रिलीज जातूच हांवें एक पिक्चर पळयलेलें आफ्रिकाक ताणें येतो शुटींग तें गोंयांत चलतालें जाणा आसलो हांव देखून फर्स्ट डे फर्स्ट पळोवंक हांवें मारली धांव. पूण टिकेट हावसफूल आसली म्हूण भोगलें फुगासांव. ब्लॅकान टिकेट घेतली म्हणून जाता तें जावं, पिक्चर तें सुरू जातोच तितीर जालो हांव. तें पिक्चर गोल्डन जुबली जालें, आयकात ताचें ना. शुटींग तें गोंया चलतालें जाणा आसलो हांव, देखून फस्ट फस्ट पळोवंक मारली धांव. पूण टिकेट हावसफूल आसली म्हूण भोगलें फुगासां. ब्लॅकान टिकेट घेतली म्हणून जाता तें जावं, पिक्चर तें सुरू जातोच तितीर जालो हांव. तें पिक्चर गोल्डन जुबली जालें, आयकात ताचें ना. आतां न्ही जाल्यार पिक्चर गोल्डन जुबली जालें मरे. Hey! Ha ha! गोंयकार काश्टी मारून काजराक वेतात, गोवी पिक्चर दाखयता. अमराक बरें एंटनी असें काडून पाद्रीचें नांव ते विवाडटा. आमची वायट कर्तुबां पड्ड्यार दाखोवन सांगात बरी कर्तुबां ते लिपयता. ताका सुटांक घालून कोणें शिकयल्या ते दाखोवंक विसरता. आख्या पिक्चरान दाखयलां गोंयचें सोबीत शार, पिक्चर तें सुरू जाता पणजेच्या दोक्यार. दाखयता अमिताभ बच्चन बसून आसलोलो बाकार, ताची पावता एक भिकारी पूण तो गोंयकार. म्हणटा गोंयकार भिकारी म्हाका बिगालादार. गोंय शुटींग काडून गोंयकार भिकारी म्हूण दाखयले पड्ड्यार. आख्खें पिक्चर दाखयलां आख्खो गोंयचो सार, पिक्चर तें सुरू जाता पणजेच्या दोक्यार. दाखयता अमिताभ बच्चन बसून आसलोलो बांकार, ताचेशी पावता एक गोंयकारी पूण तो गोंयकार. म्हणटा आपूण गोंयकार भिकारी बिगालादार. गोंया शुटींग काडून गोंयकार भिकारी म्हूण दाखयलें पड्ड्यार. Go, direct. 181 in the house. आनी घाले घाले. Thank you guys. बरें. Peter Mendis, आमचो आहा मरे लिनो. बाप. फॉरेनर गोंया शुटींग काडून गेल्यात आब्रू काडी नासतना. गोंयचो वसलो गांव ना म्हूण सांगलें दुबाव नासतना. पूण हे हिंदी फिल्मांनी गोंयकार काडटात गोंयकार सुरू कोरी नासतना. वयल्यान भिकारी म्हूण दाखयतात भिकारी न्हय आसतना. पिक्चर ते रामबाल राम उगडास दवरात, गोंयकार निल्ल्यात तर जागे जायात. तांचे जातीचे भिकारी गोंयांत बोल्ल्यात म्हूण दाखोवन दियात. दिल्ली पार्लामेंटाक एक चीट बरोयात, पिक्चराची पयली सीन कातरूंक लायात. दुसरें पिक्चर काडचे आदीं गोंयकार भिकारी म्हूण दाखोवन दियात. पिक्चर तें रामबाल उगडास दवरात, गोंयकार निल्ल्यात ते जागे जायात. तांचे जातीचे भिकारी गोंयांत बोल्ल्यात म्हूण दाखोवन दियात. दिल्ली पार्लामेंटाक एक चीट बरोयात, पिक्चराची पयली सीन कातरूंक लायात. दुसरें पिक्चर काडचे आदीं गोंयकार भिकारी म्हूण दाखोवन दियात. बरी मारल्या मरे सगळ्यांक घरा बाबा लिंक आनी बरी कातरां येता कास्ताची, तुमची आवडीची कातरां आहा. आमचो ओके ओके आतां एक कातार घेता. पळय आमी भुरगे चेडे आतांचे चेड चेडवांचो कसलो नांव पेटा करता ते चेडवांचे आनी अजून चलता. So let's do it. बाब पेटरान बरी कातरां बरयल्लीं, म्युजीक केल्लें एका कातराक आल्फ्रेड रोजन. आतां म्युजीक रिमास्टर केलां आमचो शाहू आल्मेडा. चेडवाचो फुडार. एक्सलंट विथ सुपर बाय आगुस्तो म्हणटा आमचो मॅकलँड यो बुक. संवसारान मनशाक जल्माक बरी जाई देवाची, मनीस म्हणचे ह्या संवसारान एक बावली मेणाची. आसा म्हूण खबर करूंक बी येना हांव कोणाची. देवान चूक केल्या मनशाक रचून जीव दिवन मासाची, जीव दी मासाची न्हय ती आडाची ही खबर कोरी. माय पाय चेडवाक आपल्या वाडयता देख दिवन बोरी, चेडो चेडवाक फोटोयता गरज आपली जातो गोजपुरी. ताची खबर सगल्या संवसाराक जाता एका वाऱ्या पोरी. ती मासाची न्हय ती आडाची ही खबर कोरी. माय पाय आपल्या चेडवाक वाडयता देख दिवन बोरी, चेडो चेडवाक फोटयता गरज आपली जातो गोजपुरी. ताची खबर सगल्या संवसाराक पावता एका वाऱ्या पोरी. मॅकलन म्हणटा आपलो फेवरेट सॉंग्स म्हणटा हो आमचो मॅकलन. टोनी फॅन आसा, टॅनी फॅन आसा आमचो, एल्विस पाडा आमचो ग्रँड केमन समजयता, जॉर्ज कोयलो आमचो गुड म्हणटा, Philomena excellent and super song म्हणटा मॅकलन. You wake up all Goans म्हणटा आमचे फूड लिंड फेरा रिपेलो. इस्ट टू वेस्ट आमचो आगोस्ता is the best वालोर वालोर म्हणटा आमचो एंड्रू डिसोजा पिपेरा. आयका ती इस्तोर्मोची घडलेली एका गांवान, त्या गांवान खंय एक चेडूं आसलें सोबीत दिसो रुपान. फुलते प्रायेर सांपडलोलें बाबड्या मोगाच्या पागेरान, एका चेड्याक लागून रिस्पेद ताणें विकचो पडलो बाजारान. बऱ्या फोडाक रोकडीच कीड लागता मुण्णी आदल्याची, तें मोगान पडोन बाबडें नको जालें वाट म्हूण दुकाची. सगल्या चेड्यांनी फोटो तकली पिशी केली आपणाची, त्या फोटकिऱ्या मोगान वात पालयली ताच्या फुडाराची. बऱ्या फोडाक लोकडी कीड लागता मुण्णी आदल्याची, तें मोगान पडोन बाबडें नको जाल्लें वाट म्हूण दुकाची. सगल्या चेड्यांनी फोटो तोच तकली पिशी केली आपणाची, त्या फोटकिऱ्या मोगान वाट पालयली ताच्या फुडाराची. मार कर माच साव्यो माच माच मार. पिडे मेंढीस कितें म्हणटा मरे, मार बडी म्हणटा पिडे मेंढीस. सांतान गोसालीस आमचो गांवबा आहा. सगळ्या चेड्यांनी सोडटो तो एकलो जावंक सोदी काजार, ताका पिडार आमी केला म्हूण चेड्यांनी बोल्लो बाजार. निमणे न्हवऱ्यान फुटयलें ताको पावून इगोर्जेच्या दारार, शेकी चेडवान बाबड्यान जीव दिलो खंय जायनासतना काजार. एक वायट गुणाचें चेडूं काजार जाता तर जावं दी ताका, आंकवारपणार केल्लें कर्तुबर काडची गरज ना तुका. फाल्यां तुजेच भयणीक बाबा वशें घडत तूं विसरो नाका. एका चेड्याक पिडोळाक केल्ल्या न्हवऱ्याक ताका सांगो नाका. एक वायट गुणाचें चेडूं काजार जाता तर जावं दी ताका, आंकवारपणा केल्लें कर्तुबर काडची गरज ना तुका. फाल्यां तुजेच भयणीक बाबा वशें घडत तूं विसरो नाका. एका चेडवाक पिडार केल्या न्हवऱ्याक ताच्या केन्ना सांगो नाका. हय कोण आहाय ते आंतोनी फॅन आसा आमचो, डॉमनीक फॅन आसा, एंड्रू फॅन आसा, आनी कोण आहाय जायते. स्टिवन आमचो येयला गांवबाब फ्रॉम दिवार. आतां घेता दुसरी बरें कांतार, वॉशिंग मशीन. हें तुमी आयकलां आसता कांतार. मामी ह्या का नो येस लंडन येना आसता. वॉशिंग मशीन हें कांतार तुमी आयकात. हें बरी हेजी ऑल ऑल दीस कांतारां हेजी, ही सगळीं कांतारां ताजी ताणें बरी मॅसेज दिलोली आहा. देखून आयकात वॉशिंग मशीन, चड करून मायाक आनी कोण फोकाणाक वतात तेंका. सावरे येता आमचो आनी कोण फ्रांसीस पेरेरा आहा, मेंगला वाले पेद्रिना म्हणटा. Dias voice keep going, good voice, nice voice. Lino Lopes music is very faithful to the original track म्हणटा Lino. Counting 187 on YouTube म्हणटा आमचो Savio. Keep going. He was my favourite. Cosma, Cosmas Cardozo. My पाय उलयतात तीं उतरां सोदां, भुरगीं शिकतात म्हणटात ते तें कोरें. माय पाचें उलोवप भुरगीं आसतना शिकोन दवरतात कोरें. एक भुरगो वांकड्या रस्त्यार पावता, त्या भुरग्याक लागतूच तें वायट वारें. हांव जें कितें तुमकां सांगू सोदता तें नितीदान आयकात पुरें. हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, पूण हे पेपराचेर आयलेले छापून तेन्ना म्हजे दोळे दुकानी मोडले ही भिरांकूळ खबर वाचून. हो भिरांकूळ कावस गोंयाकूच कारण कित्याक माय गुन्यांवकारी म्हूण हातून कोणे सपनान पासून चिंतूंक पावचो ना केन्नाच अशें घडत म्हूण. स्टडी गा रे, स्टडी गो. पावलो काडतो जेला लेंडफिला म्हणटा. ऑसम लवली सॉंग आगुस्ता म्हणटा लेंडफिला रेबेलो. मान्याला आमचो तियात्रिस्त बाब निकी पाशेको एकोस्ता येयला, गोडे सॉंग येता. क्रेस्टन सोजा काणकोणा. गोपीत बायलांचें जोडें आसलें, काजातीन जाल्ली मोगान आसतना. एकवटा तांच्या एक चेडो जाल्लो, गोरो पिडकोत नासतना. उपरांत दावान तांगेर एक चेडूं दिलें, चेड्याक तें तिसरें वरो चलतना. पूण तें जल्मान कशें कांय जालें कोको देखलोच देव जाणा. चेडो गोरो पीट जालोलो रुपान, पूण चेडूं काळें जाल्लें नवशिबान. ते दोगूय भुरग्यांक गिन्यान नासलें, इनोसेंट ती आसली. तो चेडो सदांच मायक आपले विचारी, सांग माय भयण आपली कशी काळी जाली रुपान. माय मुडो बाबा तें गोरें जातोलें, ताका घालीत तर वॉशिंग मेशिना. आयकलें मरे सावयो चॅटिंग करा मकाण कोता पळय मुच मकाण कोतालो गाडी गुणाय म्हूण मकाण करूं शिवणाय रे. आयक काय पळय आनी आयकलें तर रॉड्रिग्स येयलो आमचो येयलो गांव बाब मादोडकार. नायस सांग म्हणटा. मारे मारे घरांत कोण सिरवीदोरां नासली, घरचें काम आपूण एकलीच कोत्ताली. गोदीचो दुबाय वरी सिर्वीस कोरी आपूण ती घर सांबाळताली. पूत तिचो सदांच तिका विचारी, सांग माय भयण गाडी कशी जाली आपली. ती मुडो वॉशिंग मशिनान घातल्यार गोरीसान बाय सोदतली. माय ताजी फोकाणांनी उलयताली, चेडो ती उतरां सदांच आयकतालो. तशें तें वॉशिंग मशीन my आपली कशें चवयता पळयतालो. भयण आपली गोरी जायत म्हणून बाबड्यान म्हाज्या फोकाणाचेर विस्वास व्हेलो. माय नासतना वॉशिंग मशिनान घालून भयणीच्या आपलो किमो केलो. चलो मरे कसो सुचना ती अंत्रू ऐकलं मरे चॅटिंग करपाचें, चॅटिंग करताय. त्यो मास्टर म्हणटा मॅडलीन लुड्स कार्डोजो. आमचो भाव भाव कातोरीस गिन्यान नासलोल्या त्या इनोसेंट भुरग्यान भयणीक आपल्या वॉशिंग मेशिनान घाली. चिंती आपल्या पोरीची गोरी जावन मेशिनान तान वाय सोदतेली. मागीर तोच मायक आपल्या दाखोवंक ताणें भयणीक वॉशिंग मेशिनान घालेली. वॉशिंग मेशिना भितर कांयच नासलें, रक्ताची बांय जालेली. मागीर ताची सदांच फकाणां करी, पूण चेड्याक बाबड्याक तें गिन्यान नासलें. पळया ते चालते फकाणाचें लिसांव चेड्यान मायक आपल्या दिलें कसलें. वॉशिंग मशिनान गायल्यार भयण मरत म्हणून बाबड्यान केन्ना चेड्यान चिंतूंक नासलें. माय लागीं हात जोडून उपकार मागता, भुरग्यां तांय फकाणां करूं ना जावं वसलें. काय बरें कांतार आसतलें मरे वॉशिंग मशीन आयकत मरे साबी, आनी तूं फकाण करता, चॅटिंग करनाका. आनी आतां तुमकां एक बरें तीन तियात्रिस्त आमचे फाटीं व्हरोन गेले आनी पेजाद तियात्रिस्त ते तुमकां कोण ते सांगतलो. ते एज डायरेक्टर्स म्हूण तांकां टायटल दिलें. तितलो तुमकां एक एकल्या बाब पिटर दाखयतलो. हाय मरे सगळे. Very good guys, keep going, keep tagging. हांव फेसबूक म्हजो चलना आयज कित्याक म्हण कोण जाणा, बट युट्यूबाचेर आसा, कोणाक ना तें सांगा. आनी बरी कांतर उरलें. आतां म्हणटा एज डायरेक्टर आयकात. आनी तेच्या पयलीं okay, let's go age director, let's do age director guys. मारे शाव दिश्टी पडल्या स्क्रीनचेर. चल हांव 7:30 अडताय तूं तिकाय गोय चॅटिंग कोनाय. म्युजीक मातशें वाडय घालें. कोंकणी पालकाचो कोडेगान डायरेक्टर, येस डायरेक्टर म्हूण नांव आसा एकल्या. सेटींग घालून तियात्र आपले सोबयता. आर्ट डायरेक्टर म्हूण नांव आसा दुसऱ्या, कसलें कांतार सोबयता आपल्या ताड्यान. मेलडी किंग म्हूण नांव आसा तिसऱ्या. ह्या तेगांनी हें टायटल फावो जावंक कारण ताणें नविदाद केल्या कोंकणी पालकार. जिवितान तांच्या तियात्र बरयल्या तितले आजून पासून कोणेंच आजून बरोवंक ना. येस डायरेक्टर म्हूण जो टायटल आसा तो आजुनूय पासून कोणाक मेवोंक ना. तो येस डायरेक्टर जावन आसा सियाल वारीस, एवरग्रीन हिरो आमच्या तियात्राचो. म्हणटा ताका राजा तो दुयेंताचो, ताणें चेडवांक रस्तो दाखयला कोंकणी पालकाचो. येस डायरेक्टर सियाल वारीस तुमच्या बगर हाडटा पड्या हाडल्या. आदीं तियात्र जाताले व्हडल्या हॉलांनी, गारां पासून दाखयताले पड्ड्यांची. सगळेच मुदार करून उडयलें ताणें येवन आमच्या कोंकणी स्टेजीची. कोडेगान डायरेक्टर प्रेम कुमार म्हूण शापोन येता सगळ्या पोतरांचेर. तो करता तसली आट्या तेंपार कोणेंच करूंक ना. हे आमच्या कोंकणी पालकाची सेटींग लायटींग नासतना तियात्राचो आजून पासून खंय जोरूय जावंक ना. आर्ट डायरेक्टर म्हूण जो टायटल आसा ताका तो टायटल आजून कोणाक मेवोंक ना. तो आर्ट डायरेक्टर जावन आसा प्रेम कुमार, तियात्र कोता कोडेगान डायलॉग घालून. आरतीच्या कामांत पार ताणें ऊंच दवरला, ही आर्टाची कोणाच्यान जायना धरूं. प्रेम कुमार आर्ट डायरेक्टर दुसरो. आनी आतां आमचो आर्ट सायमन कोता आर्ट गावले मरे हय म्हणा खबर ना क्वेश्चन जाता. तिसरो वर्तता गोवा मेलडी किंग डायरेक्टर आयच्या म्युजिकल शोवाचो तो मेलडी किंग जावन आसा आल्फ्रेड रोज ताचो स्वादिश्ट सगळ्याची चुकीचो नॉनशो पयले ताणें ताका दाखयलें टिवीचेरूच पयलो प्रोग्राम जालो ताचो पयलीच कॅसीट काडपी तो आल्फ्रेड रोज ताणेंच दाखयला रोकांनी रस्तो कोंकानी कॅसिडीचो निगान घालून चोद दाखयले तांणी उगडास ताचो कसोचो वचोंक ना. आज म्युजिशन नासतना तुमी शो पळयतात तसलो शो आजून कोणेच दाखोवंक ना. येतेन वस्तू तेकाय दिल्यात पालकार उपकार आटूंक जायना घेवन फुलांचो तुरो तियात्रिस्तांच्या नांवान मागणें करता देवान जायतीं वर्सां ताका दवल्यार पुरो. पयलें मरे ठीक जाणू. अरे पयर हांव हिंग गेलो ही जाणू दोतोराक गेलो आनी दुसरें कांता घेता बेस्ट कांता आतां थिंग दोतोराक गेला दोतोर खंय चलें आनी एक वयलो सावयोक तो म्हाका म्हणून तुवें थिंग दोतोर बरें आसता मनीस सोडा कोण आसा मेकले म्हणटा director was mind blowing trio director was mind blowing म्हणटा आमचो one duet please with Yudhishthir Rodrigues. Yudhishthir हा गो फेंतालीस गो आपयता तुका कमन आगोस्तो रॉड्रिगीस म्हणटा फेंतालीस. Linda you going as sensational म्हणटा लिंडा. सो गेलो तो एक दोतोराक दोतोरा म्हणलें दीस गाय गॉट एर पोटान हें जाय न्हय कितें वार जायना पोटान घेसतात ती मागीर दीस गाय गॉट एर दोतोरा विचारलें तो म्हणटा कितें करुया आमी दोतोर म्हणटा I don't have anything for okay take the kite म्हणून लागलो. पातांव दिलो पातांव ताका पोटान आर जालो न्हू कायट फ्लोय. गमलें तुका जोगू गमला रे ओके ड्रायव इन म्हणटा बाप पिटर मारे शाहू मागीर उलय रे बायले कडेन यो मार. शाहू बायले कडेन मागीर उलय. मनशाच्या नशिबान बरयलेलें कोणाच्यान वाचूंक जायना मनशाक देवाचो रेखात केन्ना येतो कोणाक सांगोंक पावना मरण म्हणटा तें आसता सगळ्याकूच वय तें कोणाक चुकोना पूण मनीस आपल्या साथान मोता देव तें बोगलांटा पूण घेना. फाटल्या दिसांनी बंबयच्या कोणशांनी कापोने चड जाले पुणे जावन चोर बॉम्बे बँड्रा हायवेचेर उबें आसा ओपन ह्या सिनेमा दाखोवपाचें गो फामिली सांगाताक सिनेमाक वचोन एके बायलेन तोडलें जिविताचें दोर आयज हांव सोबे माजार उक्ती कोत्ता कोत्राचेर नेगार गेलेली खबर. बायलां आनीक ताची दोगां भुरगीं ताची सिनेमा गेलेली स्कुटर बायलान ताची उबी धरून भितर सिनेमा पळयताली रातचे देडाक पिक्चर ते काबार करून थिंगारा वचोंक चिंताली स्कुटर कोणें ताची बिगडावन बाबडी चलोन येताली कोणें पयलीं ताका ती भितर वेताना आतां करूंक रावले ती बाय सोदताना पिक्चर काबार करून ती बाय सोडली स्कुटर कितेंच केल्यार स्टार्ट जाली ना. खूब जाण गोवाच्या गोठार सुरी दवरली दुडू भांगार दिलें तांणी जाकण नासतना घोवाक भुरग्यांक सोडून कोपाद बायलेक व्हेली दुडू भांगार ताचें घेनासतना. कोणाचेक सांगल्यार पोलीस एक नासतेल्या घोवाक ताणी धमकी दिलेली. दोग जाण्यांनी येवन मोरया तिची पिडा करून दुसऱ्या दीस घरा पावयली. घोवान सांगलें बायले कितें जालें सांगता म्हूण बाथरुमान गेली. वस्तायलेली कूड आपल्या घोवाक पावोन म्हूण कासेट घालून उलपोन मेली. दुसऱ्या दीस पोत्राचेर ती खबर आयली पूण घोव बायलेचें नांव दाखूड केलें ना. रोखडीच पुलीस दवरली ड्रायव्हरीन थिएटरान पूण कोणूच सांपडले ना. एकल्या भुरग्यांनी हो अपघात केलो सोडल्या चोरांनी तो करूंक ना. हो असलो अपघात कसो दोंगडो नजो पिस्तुल्ले मनीस बागाक नासतना. हो असलो अपघात केन्नाच घडों नजो पिस्तुल्ले मनीस बागाक नासतना. गमलें मरे तेंगे कितें जालो तें थिंगा थिंगा बरें चोयलें थिएटरान. Promoting Konkani music and songs वालो तुका म्हणटा आमचो वॉस मुखार म्हणटा आमचो लेस्टर मार्टिन्स फिलीप जॉन आमचो आहा. सावेर रॉड्रिग्स कोंकणी कांतारां उजो गायलो आमचो कोंकणी कांतारां हो आसतलो सावेचो भाव विलियम. आनी सी आल्वरीस आल्फ्रेड रोज म्हणटा आमचे अंजलिका सिना पेरेरा आहा. Nice voice, thank you. Lots more songs there. बापटान जायती कुरिसाची कांतारां म्हणलें कुरीस आनी तशेंच ताणें आनी कांतारां म्हणलें कुरिसाचें. Let's do मिलाग्रीची सायबीण बापटाची कांतार मागीर कुरिसाक जाल्यार तो कुरेशानू. Let's do मिलाग्रीची सायबीण. ह्या शोआक हांवें कांतारां जालें म्हूण बाब पिटर आमचो पिटर मेंडीस बाब पिटर आनी पिटर मेंडीस दोगांय एकमेकाक वळखताय मुसता. Let's do मिलाग्रीची सायबीण. हाचें म्युजीक मारला आमचो क्रिस कोरिया. मार वडी Chris. Chris Correa all the way from Goa. I come ती फोटो दिसत पूण हांव सांगता तें सत गोडेला दोड्यांनी गणपतीक हाडून घरान फेस्ताचें कोत्ता तोरान हिंदवाच्या घरांनी बाकी ती पुजा कोत्तात दिसून ते उपास दवरतात घर भरून सोयऱ्यांनी व्हरोन कोशेच्या बारान नुस्तें हाडिनान घरान गणपतीच्या दिसांनी. तांच्या धर्मान एक कायदो आसा गणपतीक हाडूंक जाय एक फावट हाडिल्लो वर्साच्या वर्साक तांणी हाडचो पडटा. धाकटो तोरी गोरीब जालो हितून पोटल्या दिसाक तांणी हाडूंकूच जाय पुर्वजांनी आदीं हाडलेलो तर घराच्या त्या ओद्रूस देंवन येता एक फावट हाडून मन करीत. तांच्या धर्मान एक कायदो आसा गणपतीक हाडूंक जाय एक फावट हाडिल्लो वर्साच्या वर्साक तांणी हाडचो पडटा. धाकटो तोरी गोरीब जालो येतो अर्द्या दिसाक तोरी हाडूंकूच जाय पुर्वजांनी आदीं हाडलेलो तर घराच्या त्या ओद्रूस देंवन येता एक फावट हाडून मन करीत. भुरगो एक आसलेलो माय पायक सोता येतालो गणपतीक हाड म्हूण घरान. साज करचो म्हूण रडो दुखाच्या बारां. कोणेच ताचें आयकलें ना, सांगणें कानार दवरलें ना, पोदवी दाखयली देवान. सगल्यांक उडयन घुसपान आपल्याक जाय त्या रुपान गणपती आयलो दारान. बॉम्बे माही मावरातां थंयसर गोरी गोराब्यान एकवचा पडलें. त्या चेड्याच्या माय बाजारान वचोन 20 रुपयाचें एक पांपलीट हाडलें. पांपलिटाची कोडी करूंक तिणें पांपलीट कातून मीठ लावन दवरलें. अर्द्या वरान पांपलीट गणपतीच्या रुपणें पांपलिटाचेर दिश्टी पडलें. मम्मी माही मावरावता थंयसर गोरी गोराब्यान एकवचा पडलें. त्या चेड्याच्या माय बाजारान वचोन 20 रुपयाचें एक पांपलीट हाडलें. पांपलिटाची कोडी करूंक तिणें पांपलीट कातरून मीठ लावन दवरलें. अर्द्या वरान गणपतीचें रुपणें पांपलिटाचेर दिश्टी पडलें. निकी कारवाल आमचो पावर म्हणटा बाबा निकी बरो खातो. विन्सन कारवालाचो भावूय आहा. कसल्या कसल्या रुपान देवघरान भितर सोदता हें आमकां कळना. खेळणी कोंब्या बाटान सायबीर मान दिश्टी पडली पूण सगल्यांक दिसोंक ना. देवान घोळ्ळा हो संवसार ताचे पदवी मुखार मनशाचें चलोना. हांवूय वेळींग गेलां थोड्यांनी पळोवन आयलां पूण म्हणून कुटवना. सांगण्या परमोणे नोड्याक उजो पेटोवन नोड्यांचेर खंय सायबीन माय दिश्टी पडली. वालांक्यांनी सायबीन माय दिश्टी पडली म्हूण वाड्यांतली सगली पोजां एकटोली. गोडयेंतली तांकां दिश्टी पडली दिसता म्हाका दिसोंक ना मिला कसली. कपेल बांदून आपली नव्यान कोरात म्हूण सायबी माय म्हाका आसतली. सांगण्या पळमोणे नोड्यांक उजो पेटोवन नोड्यांचेर सायबीन माय दिश्टी पडली. वालांक्यांनी सायबीन माय दिश्टी पडली म्हूण वाड्यांतली सगली पोरसां एकटोली. गोडयेंतली तांकां दिश्टी पडली मिस्ता म्हाका दिसोंक ना मिला कसली. कपेल बांदून आपली नवें गोरात म्हूण सायबी माय म्हाका आसतली. कपेल बांदून आपली नवें गोरात म्हूण सायबी माय म्हाका आसतली. बरी माली बडी क्रिस करूया. आतां तुमचे मुखार घेता ताचे फेवरेट कांतार. कोण आहा चोयता एक मिनीट. आमचो विन्सन फेर्नांडीस आहा. फुलोय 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 म्हणटा आमचो सेल्वीन आहा. आमचो विन्सन फेर्नांडीस येयला आतां हिंगासून लंडन सावन. Okay, let's do the boom boom boom. Shao, oh, कोण आमचो Chris. Let's do boom boom. मार बोडी. मार असेल नाचे. एका चेडवाचो मोग हांवें केला, हांवें जुरामेंत ताका दिला. एका सोबीत नांव ताचें बेला, ताचो एक न्हवरो मेला. जसो फुलांचो कोडो फुलता तसोच रे बाबा आमचो मोग चलता. जो कोण एका चेड्या चेडवाक बोलता मागीर तो मोगाच्या झाडार हालता. करून कातार तारा बूम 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 तारा बूम दा बूम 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 कितें रे तो मोग पारा बूम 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 तारा रा बूम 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 बूम. Chris. कोणेच मोगाक ना खंय शिमे मुक्त कोणाचेंच करिना केर. तें कपेल तें जालें तया. मरे बापड्यान मागलो न्ही कपला पास आनी कितें मागलो तें आयकाय आतां. आतां गोंय टिवी जाल्ली, टिवीचे कोंकणी प्रोग्राम येयना आसले. आतां आयकाय कितें आतां फकत गणपण येता, गणपण गणपण म्हणून. हांवें आनीक एका तार मुटलेलें टिवी सेंटर बांदताना. कितलींशींच वर्सां टिवीचेर कोंकणी प्रोग्राम आयले ना. मागणें करिनासतना आमकां कितेंच मेवना. कांतार मोजें आयकोन लोकांनी मागणें केलें विचारून कोंकणी प्रोग्राम फुडें कित्याक ना. आतां म्हयन्याक तांकां 4 प्रोग्राम पळोवंक मेवतले, हातून कसलोच रे दुबाव ना. कांतारांक दिल्यात 12 मिनूत, धाकटो प्ले वा 20 मिनटांचो, तसोच तांचो प्लॅन आसा कोंकणी प्रोग्राम घालपाचो. म्हयन्याक 4 फावटी येतलो कोंकणी प्रोग्राम आमचो. हिंदी प्रोग्राम दाखयता वद्दें वर, हातून गुन्या कोणाचो. कांतारांक दिल्यार 12 मिनूत, धाकटो प्ले 22 मिनटांचो, तसोच ताचो प्लॅन आसा कोंकणी प्रोग्राम घालपाचो. म्हयन्याक 4 फावटी येतलो कोंकणी प्रोग्राम आमचो. हिंदी प्रोग्राम दाखयतात वद्दें वर, हातून गुन्यांव कोणाचो. टिवीचे प्रोग्राम येयला मरे, रटले मरे बापड्यान कांतार म्हणून येयली मागीर. आतां सगळे हिंदी सिरियल घातले. निकू सांगो रेडी. टिवीचेर ह्या दिसांनी हिंदी सिरीज येता. हे हिंदी सिरीज टिवीचेर कांकांनी स्पॉन्सर कोता. लोकांनी एंटरटेनमेंट दिवंक आसलो आपलो प्रोडक्ट हो पळयता. आमचे गोंयकारांच्यो जायत्यो कंपनी ना हांव नको कित्याक ते सांग फाटी वता. कसल्यो कंपनी आमकां स्पॉन्सर करीत तर कोंकणी टिवीचेर प्रोग्राम येवं येता. 2 मागणी म्हजी पुरी जाली, तिसरे मागणी हांव कोत्ता. गोंयकारांक आमकां ताजें जालां, गोंयकारांक केदें व्हडलें नांव. बिजनेस आसलेले गोंयकार फुडें सोरात मारून धांव. कोंकणी सिनी सिरीज टिवीचेर घालून आदार तुमचो मागता. 2 मागणी म्हजी पुरी जाली, तिसरे मागणी कोत्ता हांव. गोंयांत रेल्वे स्टेशन जालां, गोंयकारांक केदें व्हडलें ना. बिजनेस आसलेले गोंयकार फुडें सोरात ते मारून धांव. कोंकणी सिरीज टिवी घालून आदार तुमचो मागता. Please Korea, 1. Very good. Almost to the end of the show. आनी कोणें म्हाका मागलोलें त्या फादराचें कांतार म्हणून म्हणून नको, it is appropriate to sing on the show, but तुमकां जाय जाल्यार मागीर म्हणटलो हांव. आतां हीं दोनी कांतरां एकलें कांतार कुरीस मोडलो म्हणून हें कांतार म्हणलोलें बापिटरान, आनी तेणें आतां लेटस्ट शो बाबलीन शो घालो त्या शोआक तेणें म्हणलें. Let me see this new song. I म्हाका पिटर मेंडीस आनी आमचो सावयो धाडटालो, so I didn't do much practice on this, but let me do कुरीस मोडलो. No sorry, let do the व्हडलें दुयेंस. 2 कांतरां आहाय ती. Let do the व्हडलें दुयेंस first and then we'll do the कुरीस मोडलो afterwards. And if you want the last song as आमचे पाद्रीचे खातार. Paul Max, please let me know on the comments below. Thank you. देव बरें करूं सगळ्यांक. चड करून देव बरें करूं पिटे पिटे मेंडीस आनी आमचो सावियो रॉड्रिगीस सदांच तकतात. अरे कोर कोर शो घाल, शो घाल, म्हाका पूश करता सावियो. हांव म्हणटा अरे टायम मेळना, टायम मेळता तेन्ना हांव करता आनी तुमी म्हाका जायतोच तें करिताय. आज म्हजें कांतार तें 100K जालें पयर, बरें जालें तुमकां लागून. हांव व्हडलो कांतोरीस न्हय, but I am doing this little bit of thing for the Konkani आनी तुमी तें वाखाणटात म्हणून काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आयकात व्हडलें दुयेंस. आनी हें दुयेंस कितें तें तुमी लास्टाक बापडे तुमकां सांगतलो. आयकात, व्हेरी नायस सॉंग. बरें व्हडलें दुयेंस येयलां गोंयां स्पेशली. आयकाय रे तो सावयो. चाव आलमेडा. आपूण आपणाक दिवसो मेस्ताक मोडोन मनशांनी गोडून दवरल्या ही चाल. थोडे बोतात दुकानी पडूंक जायना कितें आयज गोडटा तें आयज काल. हांव कांतार म्हणटा तें म्हज्या भावा भयणानू, जायते जाणांक घडये पोटेले माल. हांव चुकतां जाल्यार म्हाका गुन्या भोगसात, तुमच्या मनान दवरी नाकाय वा. आदल्या तेंपार वस्तू घेवन जायते सीक जाताले त्या मनशांक बाबड्यांक दोंगरार खुपटी बांदून दिताले. तुवें तें दुसऱ्यांक येयत म्हूण सगल्या त्या मनशाक ते भियेताले. आनीक तो मेलो जाल्यार घरांत ताळी नासले थंयच पुताले. आयकलें मरे तें वस्तूक म्हणटा तें दुयेंस जालें जालें ना कोण आसा कॉन्टेजियस डिजीज तें. येना काय बरी बरी कातरां वापटां व्हडली. वयजांनी तुवें नाटक केलें वखदां काडून, उपरांत एक बिराक दुयेंस आयलें टिवीचें. सगल्या संवसारांतले मनीस म्हणून टिवीचें दुयेंस म्हणून ओशाचें. एका घरांत तें दुयेंस आसत लोक मुडो तें गोर बारीक जोराचें. चेडवांक घरांत त्या काजार करिनासले बियोन चेडूं मरत म्हूण आपणाचें. दोतोरांनी वखदां काडून भिरांत क्यूस केली टिवीची. आतां आनीक दुयेंस आयलां मनशाक भिरांत दिसता कॅन्सराची. दुयेंस नाटक करून सोदवीज चलता व्हडल्या दोतोरांची. आज ना फाल्यां सगल्यांक खबर मेवतली कोशेची. मागीर कॅन्सर येयलो चल बरें, पयलें वस्तू येयलें मागीर कॅन्सर येयलो आनी फाटीं तुमचो येयला येयलें कोरोना येयलो मरे. पूण आतां एक नवें दुयेंस येयलें गोंयां. आयकाय आतां भुरग्याक जसन हेडना फोनाची आयक हेडिंग करा. तिसरें गोंयचें दुयेंस एकदम मारेकार येयलां. आयक मम्मी हा रे गोंयकारांच्या घरांत एक दुयेंस आयलां, दोतोरां लागीं वखद मेवना तसलें. तुमी सगळे म्हणटले हांव कितें सांगता, दुयेंस हें वखद मेवना तर कसलें. आमच्या शेजाराक माय बायल पूत रावतालीं, करताचें सदांच सुखी आसलें. तांच्या घरांत देरेपेत मारेकार दुयेंस आयलें. कोण कुरार जायना तसले मोजान सांगोक जायना कितें नांव तें दुयेंसाचें दोतोर लागीं मेवचें ना वखद हें दुयेंस कुरा करपाचें कोणा लागीं ना पूण तुमच्याच लागीं आसा वखद ताचें वय तें व्हडलें दुयेंस मायक पाय व्हरोन आजिलान घालपाचें गमलें मरे मायक पाय आयदनां घालताले. Last song of the show from बा पिटर. कुरीस मोडलो हें म्हणलें बाबलीन. आनीक thank you for coming on the show. आनी तुमकां जाय जाल्यार did anybody comment on the show for song for Father Bolmax? So sorry, Gustav, I can't enjoy your shows. So there is a continuous distortion in network. जोकी म्हणटा ताका मातशें नेटवर्काचो प्रॉब्लम जाला खंय देखून ताका चोवपाक मेळना तो बेशे बेशे जाला. लुक्स गूड विथ माफलर म्हणटा आमचो सायमन फेर्नांडीस. अरे माफलर सोदपाक गेलो कितले बापड्याचे माफलर नासतना नाय आनी दोन हाडलो आहाय पूण तेजे मॅच जायना. चार हाडले चारां तो उबो लागलो म्हाका. सावय म्हणटालो तो कालर घाता माफलर आमचो बाप पिटर. जोडी कोस्ता आहा सावय रोड कोंकणी सामनादर ही लॅस्टर मार्टिन्स आमचो आहा. Angelica D'Silva, Consi Fernandez. Okay, we'll do the last song for the show. Thank you very much for coming in. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक. आनीक thank you very much for appreciating my song in the Facebook and WhatsApp I'm specially sorry in YouTube. Father Bolmax तुमकां तर जाय जाल्यार एका कातराच्या फाटल्यान कॉमेंट घाले नाजाल्यार हांव शो बंद करतलो ह्याच्या फाटल्यान. Thank you very much. देव बरें करूं. मोग आसूं. हें शो एका कातार बाब बाबलीन म्हणलें. 1955 वर्साक गोमो एक एक्सिडंट घडलो. फेब्राचे पेपर वाचून गोंयकारांक धोको व्हडलो. रस्त्यार आसा ते कुरीस मोड म्हूण बीएमसीन कायदो काडलो. पयलोच माहीम नवें जाता थंयसर आसलेलो कुरीस मोडलो. म्हणटा 400 वर्सां फाटीं कुरीस तांणी तो बांदलेलो. इगोर्जेचो जागो पाद्रीनी मुन्सिपालिटीक दिलोलो. लायसेंस नासला बांदला मुडो रेडो गिरयां नासलोलो. रातचो मोडून धांवले दिसा उडवाडी मोडून धांवचो आसलोलो. हांव बरें ऊंच पुटा कातार हांव चेड्यांक वच न्हू आमच्या बाबली ना आयज वासान. अजुनूय म्हणटा लायसन्स नासतना कांयच बांदूंक दिवचें ना. लायसन्स नासतना बांदल्याय तितले म्हणल्यार बगर रावचें ना. बेंड्रा लिंकींग रोड फुटपाथीचेर पयशे तर गोल्यांत दुकोनां. हीं दुकानां बांदूंक तीन बीएमसी लायसन्स दिलें देव जाणा. फातोर उडोवन ताव काडटात ते आतां तागडेन जोगतेले. गोंयकार आमी ओगी रावल्यात ते आमचो फायदो घेतले. उगडास दवरात क्रिस्तांव दवरूंक आमचो नाटक कोत्तेले. आज ते कुरूस मोडूंक भोंवता फाल्यां इगोचे मोडूंक येतले. हय सारकें बाबली गेलें बरें बाबड्या सॉंग आतां कुरीस मोडटा तें आतां मागीर इगोज म्हणून येतले. मोय म्युन्सिपालिटी गोळलेली रस्त्या वयलो कचरो काडून पायलो लोक बोमाय पावतकूच वाचताचो जायना सोंसून. बीएमसीचे व्हडले ऑफिसर बसतात वर्सां भरून रस्त्या वयलो कचरो काडचो सोडून ते आयज भोंवतात कुरीस मोडून. कुरीस आमच्या धर्माची निशाणी हें गोट मोतीन दवरुया क्रिस्तांवांनी तांचेर केस केल्यात ते कितें जाता तें पळोवया सगळे क्रिस्तांव फुडें सरोन आमी मुखार चिटकोन धांवया म्हणल्यार तितले खुरीस तांचे लागीं आमी पोतून बांदून घेवया. चडान चड देव बरें करूं. लास्ट कमेंट आसता. Thank you very much for coming on the show and giving this opportunity to sing some of this favourites of बा Peter. Save for Father Bogles, save for Father Bogles. कोणें म्हणटा फादर बॉलमॅक्साचे कांतार म्हणटा म्हणटा कोण आस्किंग the song. हय, तुमकां चडान चड देव बरें करूं. फादर बॉलमॅक्साचे कांतार चड फेमस जालें. Let me see here comments here on the Facebook. Okay, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. I don't know if I can. Great voice म्हणटा आमचो सविना लुईस. ग्रेट. हें कांतार हांवें आयकोंक ना. पिटर मेंडीस म्हणटा हें कांतार तें आपणें आयकोंक ना म्हणटा. हें कुरीस मोडलो कांतार तें बाबा बा पिटर आमचो पिटर मेंडीस. चड देव बरें करूं तुका आनी सावयोक. आनी ओके घेता कांतार कोणें जायते जाणां मागलां अशें हेजें पयर बॉलमॅक्साचें कांतार म्हणलां तें. आनी चडान चड देव बरें करूं. तशेंच बाप पिटराक सर्गीचें राज फाव करूं आनी ताजे बायलेक ऑफेलिया सर्गीचें राज. आनी ताजी धूव आतां ताजो शो फुडें वता, ताका बरें येस मेळटा. तेजे धुवेन आनी एक कोंकणी हें घातलां युट्यूबाचेर or I think it's on the Facebook. Teaching some Konkani in a very nice way. Please go and look up her channel, Babli. I don't know what's the channel, but you can look it up. Okay, let me do the last song for Mr. Father Bolmax, which I originally composed. Still comments are coming. Wait another 15 minutes more. I'm so Henry. Thank you so much for the show, म्हणटा. God bless, all the words came true, म्हणटा. हय, बापटाची सगळी कांतारां कांतारांची वॉयस वर्ड्स सगळी सारकी जालें. Let me do the song for Father Bolmax. This is composed by me, music by Shaw Alveda. देव बरें करूं. Okay, let's do. Ready? Let's do it. Let me see. Father बॉलमॅक्साक बरें येस हाडता देवान ताका बरी भलायकी दिवं आनी आमच्या क्रिस्तांव दवरूं वयर चडोवं आनी केस्तांव कितें जाता ती पयस करूं. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी बाबा मोय मोगान भोंवो करिनासतना भेदभाव कितलें वायट जावन गेलें कोणाचेरूच करूंक ना दुबाव आतां धर्माक मोदे हाडून काळजाक घालता गांव. फादर बॉलमॅक्साक गुन्यांवकार केला ते म्हणटात शिवाजीचेर आडतो उलयला तुमी पळयला व्हिडिओ व्हायरल केला हो तो व्हिडिओ बॉलमॅक्साचो कित्याक लिपयला व्हिडिओ चोरी दुखला घडये तो चुकला उजार पेट्रोल घालून उजो कित्याक व्हड केला क्रिस्तांव धर्माचेर पळयात कितलो आरोप जायत गायला सगळें सोसून क्रिस्तांव लोक आजून ओगी रावला. मास आयल्यार मात्तलें सादीन बोवाळ गायलो गोंयचो सायब सात न्हय म्हणूनय आवाजूय केलो इगोर्जेच्या जाग्यार थंय बंगलो उबो जालो सगळें सोंसून क्रिस्तांव लोक आजून ओगी रावलो. रेल्वेक लागून वेलसांव गांवान आपले हक्काचो गोटात कितले आमचे गांव भाव आवाज उठायल्यार सेक्शन 144 लावन उखलून वता आमचो सीएम तो पांडुरा. आतां पळय कितलो लोक तूं एकटोलो फाटाफाट डिसिशन घेयलें काळजाक्या पोटा जाव फादराचो गुन्यांव केला ताचेर आरोप तांणी आयज गायला गांव पेकतलो पूण जिबी उरतली ताची मा. This is a very good song with a great lyrics, static. Steven Hamzo. आमी फकत रोकडीच कांतारां गोडटा पूण सांगात बावा तें कित्याक उपकारता लिसांव घेया दिसता ताचो एक वोट पळयल्यार जाता. आमी फकत घरांत रावन पोड्डे उक्ते करून पळयता समजी कांय मेवना हांव कांयच उडोवना आमीच पयलो पाद्रीक दाणोन दाखयला तांकां दाखयला हो एक रस्तो आमीच उक्तो केलो आकाश लागून दुसऱ्या धर्मान फायदो आमचो घेयला कांय जावंक ना फुडें पळयात आतां एकदां येवन तांणी कसलो बोवाळ केला आमचो पुलीस काडूंक लायतले तेन्ना सांग आमी खंय देंवतले हो एक तियात्र आजून तियात्र सुरू जावचो उरला. Macklin Munda, next music excellent from Shawal Munda and Chris Correa. Clemiha. Ujar petrol घालून सीएम गुन्यांवकारी पयलो एसेंब्लीन फादर वॉलमॅक्साचेर तो उलयलो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव लोक शांती कायचो पूण सीएम आनीक आमदार घालूंक भोंवता तुजो जालें तें जालें पावल मारया फुडलें आमचो दवरून आमकां बोक्षूंक शिकयता धर्माच्या नांवान दुस्मान काय कोचरी गांवान आमची फूट घालून सरकारांतली कोदेल सांबाळता क्रिस्तांव शांत कोरे पूण बोऱ्याक बोरे आमचेर अन्याय केल्यार ते पुरो रे पुता 70 पावतीस देवान सांगलां एकामेकांक बक्षात देखुनूच आमी आतां तुमकां ओगी रावता. चड आनी चड देव बरें करूं सगळ्यांक हाचेर आसल्यांक. Thank you very much and thank you for Bob Peter Ophelia for bringing up these beautiful songs आनी thank you very much for Babli तेजी धूव ताजो वावर फुडें वता. देव बरें करूं, मोग आसूं. We'll see you next time. Thank you. Thank you, Savio, and thank you, Peter Mendes. Thank you very much. Chris Correa as well. And so Shau Almeida. Cannot forget them. Thank you.